वही स्टैंड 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 पे बात जाओ कहीं इतना क्या रेडी रब लगा नहीं मग्गे लेके उत्तर उत्तर Superman
बस चिके होईल तसं नाही हंग येऊन गेलं ए रे कಡೆ रे आय हंगेले दिनेश मोमाले कट्टाले इनके आइल बड़ा आइल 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 गुरु महाराज गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज महाराज की जय काशी भगवान की जय महाराज की जय काशी भगवान की अहम रुद्राय धुरातः नोमि ब्रह्मणे शरवे अंतवावो
अहं जनाय समदं गम्यहं ध्यावा पृथिवी आविवेश नाही आता ते भितर यावर का नाही झालं यासाठी विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा धनी वेंकटेशा चिंतामणि वेंकटेशा धनी वेंकटेशा चिंतामणि वेंकटेशा फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेशा फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा
प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा नमो वेङ्कटेशा रमा वेङ्कटेशा नमो वेङ्कटेशा रमा वेङ्कटेशा श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेशा श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा रङ्ग वेङ्कटेशा उत्तुङ्ग वेङ्कटेशा रङ्ग वेङ्कटेशा उत्तुङ्ग वेङ्कटेशा मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेशा मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेशा मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेशा मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा श्री वेंकटेश
ಕೃಷ್ಣನ ಎಂದು ಕಾಂಬೆನು ಎನ್ನ ಸಲಗುವ ತಂದೆ ಉಡುಪಿಗೆ
प्रभो वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा
प्रश्न चिंतन द्या जाम का चलो बड़ी बात के लागावा विशेष जाम गुरु गुरुशाप मातृशाप विशेष जाम काळजी मला अतिशय विषय जलरी दय केला जे रूपात जोड जलरी तुवन गुरु करता निरुद्धता अंता शास्त्र उगेल दय सर्वे चोलचे आमचे विशेष दय करता विशेष स्वाम्याला दया हे पेटेचे रस्ते तशी आमका सर्वान गेल्या गुरु परंपरेची विशेष नसते आमका गोन स्वाम्याला आमच्या स्वाम्याला विशेष गुरु पेटे एकत्र विशेष केलेली सेवेन सुसंतृप्त जाम विशेष अनुग्रह पाठी जाम मुखातले मुखात चढवून जामनसे संरक्षण कोर पादावा ताकि जाम का जब बुद्धि प्रेरणा सर्वे तुम्हाला अनुग्रह करता मात्र नाही तुझे विशेष प्रार्थना करता ती पेंडे तुझे देवता सुमन आराधन करते की कुटुंबासाठी आज विशेष जाम सतीचा जन्म मनस्तापीय आणि येवनतीन विशेष तुझे सेवकोच्या भाग्यांत तुझे वृत्तीजल्या अंतितल्या विशेष जाम विशेष तुझे सेवकोचे भाग्य तुम्हाला अनुग्रह का तर जाम का जल व्यवस्था तुमकोर का देवा आणि विशेष जाम कोणालाही निमित्त कोणाही काही कसे रूपारी दुःख जल नसलेल्या सर्वही निमित्तच्या परस्पर प्रीती वृद्धी कोण पेटे विशेष वैदिक आंबेडकर आणि जल विशेष तुझे सेवकोचे भाग्य अंजल तुझे ऐक्यमत देईल अंजल तुम्ही तुझे रूपात तुझे जल नसलेल्या क्षमापण को विशेष दय का मात्र नाही कुटुंबेच्या आमचे देखील कुटुंबासाठी विशेष जाम करून गेला आणि ते सर्वही एकत्र जामून केलेले मुख कार्य तुझे कच्ची रूपारी आणि काम करू काम म्हणून झाले की नाही सर विशेष जाम आमगे परिहार द्याला आमचं तुझे दय मिळता म्हणून विश्वासान तरी काम करत असती ते काम आसन जाम घाल म्हणून का कुटुंब सर्वांचे भीती ऐक्यमध्ये देतील कोणाले कुटुंबे विशेष त्यांच्या गौरवात गुण जाम नसते त्यांच्या स्थानमाना गौरव गुण जाम नसते सर्वे करून का रीति वृद्धि को गज्ज रूपार से ब्याजस की सर्वे दूर को विशेष अनुग्रह को देते आमका विशेष वही भूवृद्धि केलेल्या आमच्या सर्वांचे बळ देता मनुष्य जलकी दिकोन सर्व विषय मुद्रे पडून आणि गुरुकोन सदा असे प्रार्थना श्रीनिवासाय गोविंदा गोविंदा सुरी जो है नसी आशीर्वाद करने जाते हैं बड़े को प्रशांत जा रहे प्रशांत यार कमी दीजिए तू सुरी कमी दीजिए यार दृष्टि से दूसरा यार सुंदर रूप चला ज्ञान काम करून घेता आणि काढायचे हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा गुरु चरण के शरणा दोडे हरि करुणೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ
हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता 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 गुरु तोरुव दारियಲಿ हरि दर्शन खचित गुरु तोरुव दारियಲಿ हरि दर्शन खचित गुरु चरणಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ Thank you.
ಪಾಠ ಕ್ಯಾಮರಾ ಹೇಳಿದೆ. पाठ पूजे
श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राताची ओंकार स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र राताची ओंकार स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राताची ओंकार भक्तवत्सल राताची ओंकार स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर आमगेले इष्टदेव लक्ष्मीपती वेंकटरमणाक स्मरण करून तशी ग्रामदेव लक्ष्मी जनार्दनाक स्मरण करून आमगेले संस्थानाचे आराध्य देव श्री व्यासरघुपती नरसिंहदेवाक वंदन करून आमगेले संस्थानाचे प्रथम गुरुवर्य यादवेंद्र तीर्थ स्वाम्याले देखून श्रीमद सुकृतींद्र तीर्थ स्वाम्याले पर्यंत अशें तसले सर्व वृंदावनांक नमस्कार करून विशेष जावन आमगेले समाजाचे सर्व उन्नतीक कारणभूत जालेले मात्र आमगेले समाजाक मस्त प्रीती दिवन आमकां अनुग्रह करून उद्धार केलेले आमगेले परमगुरू प्रातस्मरणीय परमपूज्य श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याले दिव्य वृंदावनाक वंदन करता जी आज हांगा विराजमान जावन आशिल्ले आमगेले मठाधिपती परमपूजनीय श्रीमद श्री संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याले दिव्य चरण कमलाक साष्टांग वंदन करताचे स्वागत करच्याक हांव इच्छ पावतां. कुंदापुर मोक्कामा दಕ್ಕೂನು आजी हरिकंडिगे वैरी विशेष प्रीतिदवरनु हंग पावनु आत शतकलशाभिषेक सकड आमकां प्रीतीन कोरनु आमकां दोळ बोरनु आयिल्स आजी पूज्य गुरुवर्यांक हांव आमगेले सकड हरिकंडिगे पेंटेचे दासमस्थान आनी आमगेले आडळित मंडळी आनी अर्चकालय
आणि हांगा शेरवालेल्या सर्व जनाल तर्फेन हांव हृदयपूर्वक तांकां स्वागत करतात. तशींच हरिकंडिगे पॅन्ट म्हळ्यार बारी सान पॅन्ट हांगा आज मस्त कार्यक्रम आसा जाल्यार स्वाम्याले गुरुवार्याले दर्शन भाग घेवच्याक प्रितीन आमगेले गांवचे परगांवचे तशींच कुंदापुरा देखून आयिल्ले समाज बांधवाक वैदिक वृंदाक हृदयपूर्वक स्वागत करता. तशींच आनी दोन उतर उलोवच्याक स्वाम्या लागीं अनुमती घेतची दोन उतरां उलयतात. प्रथम जावन सांगचें म्हळ्यार आमगेल्या हरिकंडिगे पेंटेच्याक आज व्हड दिवस. इत्याक म्हळ्यार आमी हरिकंडिगे पेंटेचेन स्वाम्याल्या कुडियाल चातुर्मासा वेळार स्वाम्यांक भेट कोरून स्वामी आमगेल निमित्त कोणकी कळनाशिकी कसनकी चुकी जाल्या म्हणून जाल्यार स्वाम्यान आमकां सर्वता क्षम कोरका. मात्र न्ही स्वाम्यान आमगेल्या गांवांक पावन तांगेले अमृत हस्तोरची आमगेले देवाक शतकलशाभिषेक कोरून आमकां अनुग्रह कोरका म्हणून हरिकंडिगे देवस्थाना तर्फेन भिन्न केल्या निमित्तान मस्त समयाचे अभाव आसल्यारय आमगेले पेंटेचेरी प्रीती दवरून आमगेले भिन्न हा मान्य करून आज आमगेले देवाक शतकलशाभिषेकू लघु विष्णुभिषेकू गंगाभिषेकू कनकाभिषेकू तशींच प्रसन्न पूजन कोरून आमगेले बरेपणा खातीर देवाले प्रार्थना करून अनुग्रह प्रसाद दिल्याक स्वामी आमी धन्य जाल्यांती म्हणून सांगच्याक इच्छा पावता. दोनीच विशय कसन म्हळ्यार आमगेले समयाचे ಕೆಲವು ಪ್ರಾಕ್ ದೇವಸ್ಥಾನಂತೂ आमगेले हरिकंडिगे लक्ष्मी वेंकटरमण देवस्थान समेत एक म्हूण सांगच्याक इच्छा पावता. आमगेल्या मलगड्यान मस्त दूरदृश्टी दवरून तांगेले मुखावयली पिळगेक बरेपणा खातीर आमगेल्या उद्दारा खातीर मस्त कश्टारी हें देवस्थान बांदून देवाक प्रतिश्ठी केल्या. इत्या म्हळ्यार आमगेल्या हरिकंडिगे पेंटेचे मस्त कश्टीक लोक आमगेले जनाले जीवन चडतावत कृषी आधार करून आशिल्लें. दैहिक जावन मस्त श्रमजीवी म्हळ्यार 90चे दशकातारी भागशः 90% म्हणून सांगल्यार खंडीत चुकी जायना म्हूण लेखता. तांगेले ज्ञानाक समय जावन हे देवाल त्रिकाल पूजा आनी प्रति संवत्सरांतू चोलचे सक्कड पंचपर्व चंद्री तरी चोलोन घेवन आयिल्ले निमित्तान आज आमकां सगळ्यांकय बरेपण जाल्ल्या. मात्र न्ही तितले कश्टारी जाल्यार आमगेले धर्मपीठा वयर मस्त प्रीती दवरून कालकालाचेर संस्थाना सेवा करून आयलें ती. तितले मात्र न्ही संस्थाना देखून आमगेले सक्कड स्वाम्याले आमगेले पेंटेच वयर विशेष प्रीती दिल्या. मात्र न्ही अनुग्रह केलेल्या निमित्त आज आमी सक्कड बरी जाल्लें ती. हे विशय सांगच्याक कारण इत्या म्हळ्यार आमकां सगळ्यांकय गोत्तिसले वरी त्या कालार हांगा वरदेंद्र स्वाम्याले चातुर्मास करची भाग्य आमकां मेळ्ळां. हेंची एक उदाहरण जावन घेवचें जाल्यार संस्थाना तर्फेन आमगेले पेंटेचे आनी आमगेले मलगडेन संस्थानाचारी कितले प्रीती दवरलां म्हूण दिसता. मागीर सुकृतेंद्र स्वाम्याले कालांतू तशींच सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याले आसतना कालकालाचेर स्वाम्यान आमगेले पेंटेंतू मोक्काम करून आमकां अनुग्रह केल्या. मागीर सांगता की नाका म्हणून कळना जाल्यार आमगेले निमित्त हांव अथवा तो हो म्हणून न्हय आमगेल्या समस्त हरिकंडिगे पेंटेचे तर्फेन व्हड चुकी जाल्या. हांव ते विशयार समस्त हरिकंडिगे पेंटेचे तर्फेन स्वाम्याल्या चरणारी चुकी मागता. स्वाम्यान आमकां सर्वांक क्षम करका. इत्या म्हळ्यार देवाले आनी स्वाम्याल्या अनुग्रह निमित्तानी म्हाका आज देवाला सेवा करच्या खातीर हें एक स्थान मेळ्ळेलें आसा. खंडीत एक लेखनाशी मेळ्ळेलें भाग्य म्हणून हांव खंडीत सांगता.
सांगल्यारी चुकी जायच ना हें आसतना रब्बून मिगेले परम कर्तव्य म्हणून लेखून चुकी मागता असं स्वाम्या आमकां उद्धार करता स्वाम्यानी आमगेले पेंटेचेरी प्रीती दवरून 2012 आनी 2013 तेदना 2-3 दिवसाचे मोक्काम अनुग्रह केल्या मागीर 2014 कोडियाल 13 वेळारी हांग येवन पावन तांगेले दिव्य उपस्थितीरी आमगेल्या देवाक तांगेले अमृस्त हस्तोरीची रथ समर्पण करून आमकां प्रितीन आशीर्वाद केल्या मात्र नाही स्वाम्याला भारी समयाचे अभाव असल्यारी आज कुंदापूर दखून हांग येवन पावन आमगेल्या देवाक भारी चंद्री तिरी अभिषेक सकट करून आमकां पुढोची एक व्हड भाग्य दिलेलें मात्र नाही आमकां प्रितीन अनुग्रह केल्या स्वाम्यालागी वैयक्तीक जावन मिगेल तर्फेन आमगेले आडळित मंडळी आमगेले भजना मंडळी आमगेले महिला मंडळी तशींचे अर्चकाल तर्फेन आनी सगळे हरिखंडिगे देवस्थानाक संबंध पाविले समस्त महाजन कुळावी तर्फेन आमगेले एक प्रार्थना कसन म्हळ्यार स्वाम्यान आमकां स्वाम्याले तशींची संस्थानां देवाले सेव करचे खातीर प्रति संवत्सरांतू संस्थानां अनुकूल जावचे समयारी आमगेले हरिखंडिगेक मोक्काम अनुग्रह करता म्हणून हांव हे संदर्भाचेर विनम्र विनंती करता तशींची आनी कडेच विशय कसन म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक गोत आशिल्ले वरी आयचो शतकलशू इतिहास जाल्लो म्हणून विशय संक्षिप्त रितीन सांगून मेगेल 2 उत्तरां हांव राबयतां मस्त समय दाखून आमगेले कुळावी महाजन तशींची आमगेले देवस्थानाचे कमिटीचेले मनांतू कसन की एक रितीचे समाधान नाशें उणेपण समाधानाक उणेपणशें दिसून आयिल्ले प्रकार ताका एक सूक्त जालेले मार्गोपाय जावका म्हूण विचार करतना आमगेले मनांतू आयिल्लें आमी प्रश्ना मार्गारी हेजे चिंतन केल्यारी चांग जातालें म्हणून आमगेले फुडले आडळित कमिटी अर्चक वृंद आनी हांगाचे कुळावी महाजन स्वाम्यांक भेटी जावन स्वाम्याले दिव्य उपस्थितीचे अनुग्रह जावका आनी स्वाम्याले आज्ञानुसार स्वाम्यानी सूचन केलेले दैवज्ञाले करेन प्रश्नाचिंतन करची तशी जावका म्हणून स्वाम्याले विनंती केलेले प्रकार स्वाम्यान आमकां आदेश केलो कसन म्हळ्यार तुमी हरिखंडिगे पेंटेच्यान सक्कड ಒಟ್ಟು मेळणू एक मनारी ऐक्यमत्यारी आडಳಿತ कमिटी अर्चक वृंद आनी कुळावी पुरा ಒಟ್ಟು ಸೇरून घेवन एक अष्टमंगळ कमिटी करारा म्हणून सूचन दिलें मात्र नाही प्रश्नाक पुदवाळाक संघाची म्हणून आदेश केलें त्या वेळार आमगेले स्वाम्याले अनुग्रहारी संस्थानाचे मस्त शाखा मठाचे तशींचे आमगेले समयाचे मस्त देवस्थानाचे प्रश्नचिंतन स्वाम्याले दिव्य उपस्थितरी जावन चढ जावन पुरा देवस्थानाचे प्रायश्चित आनी परिहार समयाचेरी जावन सक्कड दोष निवृत्ती जावन देवाले आनी स्वाम्याले अनुग्रह निमित्त मस्त नमुन्याचे अभिवृद्धी जालेले आसा तशी आमी सक्कड ಒಟ್ಟು मेळणू अष्टमंगलाची कमिटी करचे म्हणून निर्णय करून मुखार शिताना कारणांतरारी कसन की तड आयल्या वरी जालें चिक्क विलंबय जालें जाल्यार मनांतू कसन की एक नमुन्याचे असमाधानशें आशिल्लें हें सोडूनच मुखारसून वचका म्हणून निर्णय घेवन हेंच वर्स अधिकृत जावन एक अष्टमंगळ प्रश्नाचे कमिटी आमी सगळ्यां ಒಟ್ಟು मेळणू केलें हे कमिटीचे पुरा ಒಟ್ಟು जावन स्वाम्याले बंटवाळ मोक्कामांतू पुनरपी विनंती केलें सोमेश्वर वाल्केश्वर आनी वासिंतू प्रश्नाचिंतन जालें त्या प्रकारे आमकां आर्थिक जावन कसनय मस्त तोंबरे जेवच्या नंतर मस्त होडीचे होम हवन कसनय समयार कराची भारी सुंदर रीती जेवचे तशी पर्याप्त आमकां अनुग्रह केले सोडन
केल्या देवस्थानाचे सक्कड कुळावी महाजन अर्चक वृंद तशीच ही कमिटीचे त्रिकरणपूर्वक भागी घेतले मात्र नाही तंगेले यथानुशक्ती काणीक हे पुण्यप्रद जल्लेल्या कामाक समर्पण केल्या मात्र नाही चांग रितीरी सहकार दिल्या म्हणून सांगचक इच्छ पावता परिहारांतुले 2-3 कार्यक्रम बाकी आसा त्या प्रयाग गय आनी काशी तीर्थक्षेत्र भेटी करून क्षेत्रविधी करचें हो परिहार कार्यक्रम परांक जनवरींतू स्वाम्याले थंय मोक्काम आसतनाची करचें म्हणून निर्धार घेतला ताजे नंतर हरिद्वारांतू उरुळ सेवा गंगा स्नान गंधलेपन सेवा समराधन सेवा समर्पण करून आसा सकडांनी हे परिहार कार्यांतू काया वाचा मनसा भाग घेवका म्हणून हांव कमिटी तर्फेन तुमगेल्या सकडांय हे विशेष दिवसांतू हांव विनंती करता आमगेले हे नवी कमिटी जावन चड उणे 40 दिवस जालेले आसा आमगेले प्रथम आद्यते अष्टमंगलाचे अतिशीघ्रारी परिहार कार्यक्रम करचे ताजे नंतर मस्त सकड अभिवृद्धी कार्यक्रम करका म्हणून आमी नवी कमिटीच्यान लेखीन आसा हे करचे खातीर आमगेले हरिखंडिगे कुळावी वैरी स्वाम्यान संपूर्ण अनुग्रह जेवका मात्र न्ही आमगेले सक्कड दोश निवृत्ती जावन आमकां सकडांकय बरेपण जेवचें तशी स्वाम्यान आमकां अनुग्रह आशिर्वाद करका म्हणून आमी हरिखंडिगे पेंटेचे समस्त महाजनाले तर्फेन स्वाम्याले सन्निधानांतू कळकळीन प्रार्थना हांव करतास आनी स्वाम्याले सभेंतू प्रथम जावन हांव उलोवचें तेवें हें आमचे गेले ना उलोवचें उलयलेल्यांतू शब्द प्रयोगान जेवं उच्चारान जेवं विशय संग्रहान जेवं उलयतना कसने चुकी म्हूण जाल्यार स्वाम्यान सर्वता क्षम करका आनी अनुग्रह करका म्हूण विनंती करताची मेगेल 2 उत्तरां स्वामेल चरणारी अर्पण करता बोलो श्रीमद सुधींद्र तीर्थ सद्गुरु महाराज की बोलो श्रीमद संयमींद्र तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की काशी मठाधीश की काशी मठ संस्थान की जय जय गुरु महाराज की प्रथम जावन देवालय तशीची आमगेल स्वाम्यान स्मरण पूर्ण हांगा मेळिल्ल्या सर्वांकय रितीन आशिर्वाद करतात पश्चात्तापम प्रायश्चित्तम इत्ते पश्चात्तापू सांगता ती ज्योतिषशास्त्र सांगता ती पश्चात्तापमचे खंय प्रायश्चित्त कसन कितें पश्चात्ताप म्हळ्यार सांगता ती दासच मनसु करगदे स्वामी दययु भारते मन नांतू केदनाय आमी चुकी करतात खंडित करतात म्हणटात आमी अपराध सहस्राणि क्रियन्ते हर्निशं मया तानि सर्वाणि मे देव क्षमस्व पुरुषोत्तम अपराध सहस्राणि अपराधाचे सहस्र खंय सहस्र म्हळ्यार थंय 1000 म्हणून अर्थ न्हय अनेक हजार आसुयात 10 आसुयात 10,000 आसुयात अनेक म्हळ्यार एक भिन्न एका पैकी चड कितले जावयात सांगता ती लक्षोपलक्ष जन मेळ्ळी लक्ष हय अनेक म्हणून तशी
अपराध सहस्राणी अनेक करता क्रियंते हर्निशमया सकाळी रात्री सकाळ दुगून रात्री वर्यांत आम्ही अपराधा सहस्र करता ते तानि सर्वाणि मे देव तानि सर्वाणि ते सर्व मे मिगेली क्षमस्व पुरुषोत्तम क्षम कर देवा मनुष्य पाप करता कोणातील कोणस सांगतात धर्मशास्त्र 12 वर्ष वर्क्यानं एक मनुष्य एक चिरडू 10 जन्माजाम का जलन है मिनिमम मला बुद्धी वाढणी समज तेवऱ्यानं सजल 10 जन्माजाम का जलन पाप संपादन करके जन्म 7 जाम का जलन है मना वरा बुद्धी वाटल्यार कितल पाप करता इत्या हे पापाच निमित्त खंय आमकां यो जन्म सगळं मेळचें तुगेल पापा आनी पुण्या निमित्त खंय तूं खंयच्या जन्मांत हे केल्लें हे जन्मांत तूं जन्म कश की पाप की पुण्य की संपादन केल्या तें नेक्स्ट जन्मांत तेमचें शास्त्र सांगता मनशाक हायस्ट आसूचें म्हणटात नाका पुराणांतू काणी आसा एक मुयेक एक 12 वर्सां सान जेल्लो ताका कांय बुद्धी ना ऋषीश्वर मंडूक ताणें एक सुवेन ओटू एक ओट्ट घाला खंय कितलेंच ती मेल्ली ह्यो ऋषीश्वर उतूल संपादन केल्या हजारों हजार पुण्य कसले इच्छिनतीन तगेल जीवन सोळंक तो गेला नरकांक बा नरकांक गेलो गई नरकांक गेलो न्ही ग ताक कितें केलें यमान धर्मराय धर्माचो अधिपती म्हूण म्हणटा ताका सगळेची व्हड एक रुखाचें फळ सरी केलें खंय ताजेर पुरा सुव खोंबील खंय बा आनी हाका बेसयला खंय सांगता ती यो जीव सरता ती ते वेळेर अनेक जीव हांगा तुका वता यो जीव ते वेळेर नरकांकी स्वर्गांकी ताका अनेक जन्म जीव मेळटा खंय लिंग शरीर मेळटा खंय बा ताजेर खंय हें दुख्ख बगुचें हें शरीर म्हणिल्लें न्हय हे शरिरानय दुख्ख बोट कातरलें कोणा दुखता आत्माक सुख भोगता कोणाक आत्म जीवात्म हाका कसं नाही ना तशी थंय गेल्लो हें देह पंचभौतीक शरीर सोडलें थंय एक जीव मेळ्ळो खंय देह ते देहा बघून बघीत खंय पा सांगीन तत्व सान एक चिरटू जलरी ताका जलरी सोना पापाक नी पुण्याक लेखना पुण्यास पुण्यात भेदस आम्ही दुःख भोगताय पाप हजारों हजार करता ते कोणातील कोणेय ना ते पाप कोणातील कोणेय ना म्हणून सांगता ते करतस काय कशी देवाल मायेन पूण आगेन प्रारब्धा समजाम तशी आम्ही केनाय देवाल मागता ती देवा आम्ही पाप करता पापा निमित्त ती जाता दुःख जाता मस्त अपराध करता ते खातीर देवाल मागता ती आम्ही अशी मागता ती अपराध सहस्राणी नमस्कार करच्यान म्हणची हें त्यामुळे आम्ही अशी म्हणला रे ते सर्व पाप वत्व आम्ही कोणे मन आवडताय की ना तशी म्हणला रे खंडित देव नाम आम्ही सांगना ती आम्हाला ते देवालीच देवान अनुग्रह करचे
त्या खातीर मागुचे देवा मनसपूर्वक मागचे मनसपूर्वक मागचे मंगल्यार आतां गोलयलो गोलयलो न्ही ग इतकी निमगी ना जायत मिगी ना मोगान जायत म्हूण सांगचें आसा अर्ध मन्नान जायत म्हूण सांगचें आसा मन्न नातीन जायत म्हूण सांगचें आसा नावे मनसपूर्वक सांगचें आसा तें कशी आमगेल मन्ना भितर कशी आसता भावना ते भावने प्रकार आसूच तेन्ना आमी केदनाय देवाल कशी मागू का देवा मनसपूर्वक आतां मस्त कश्ट सूचना आमी सांगता ती संकट बंधाक वेंकटरमण आतां चेर आसा एक उदाहरण केदनाय सांगचें आमी एक सांब आमचें ना देवाला येवन भारी मागतलो नमस्कार घालतलो मागतलो अशी करतलो तशी करतलो नाजाल्यार तूं कश्ट येयना देवळान ती येवन देवाल मागची एक रीत आसा सुगान आसा कसलें कश्ट ना तकल तूं एक मागची रीत आसा देवा बरें कर म्हूण मागता मागीर तूं कश्ट येयल्या वेळार देवाल येवन मागता कशी मागता मनान येता तें कशी येता म्हणून सांगूं जायना तूं मागू का केदा ना देव अनुग्रह करता केदा ना मनसपूर्वक मागील वळेरी तेन्ना सांगता ती मनसू करगदे स्वामी मन करगुसची म्हूण आसवा फात्तर करगुसची म्हूण आसवा फात्तर आमकां सांगच्या बरोय हें तें क्रशरान पिट्ट करना तें पिट्ट करचें करगुसची ना करगुसची म्हळ्यार मौज आमचे म्हणून अर्थ ते तशी मन मोव कोरका थंय मोव कोरका म्हळ्यार मन मोव करची कोणें पळयनी हांवें भाश ती गंगायाम घोषः खंय गंगेन तूं घर खंय बा गंगेन घर म्हण तुजें तुवें प्रवाह होळ वता मागीर ते गंगा तीरे घोषः घर गंगा तीरे रित्या ते परम पावन जावन आशिल्लें म्हूण भाश ही आमगेली पावन जावन आशिल्लें कर तशीच मन करगूस म्हळ्यार देवा चंदुकोन मन्नाची एक अवस्था कोप येता खंय की मन्नांत येयल्यार तो कोप येतलो मोग येता खंय मन्नांत देहानीक ताच्या हेंत मन्न डायरेक्ट मन्नांत इनडायरेक्ट हातू पायू सगळें एमचे मागीर कोप्पान की संतोशान की मागीर डायरेक्ट इनडायरेक्ट मन्नाले कित्याक तें पुराचें मन्न मन्नान प्रितीन मागू का देवाल प्रितीन मागिल्यार तर देव पश्चाताप आस जाले मन्ना शास्त्र देवाल मन्नान मागिल्यार प्रितीन मागिल्यार जन्म जन्मांतरा केलेले पाप तो निमिष भितर करपून सोडटा नाश करता सिद्धले हृदय ग्रंथ पागल हेतले हृदय ग्रंथी पुरा झाले पाप पुरा नाश करता देवा अर्थ देवानुका सर्वांचे देव कारण तशें आमगेलें पाप आसा एकदम देवान घर देवान वास्तव देवान घर जवळ त्याचं कारण कशी देवान परम पावन सर्वांचे
चोर काढलेला देवी रिवाज त्रास देवाचा करवा ठेवायचा आपला त्याला सुद्धा नुकतंच ओढ घर मंदिता 20,000 स्क्वेअर फीट 30,000 स्क्वेअर फीट ना 5,000 स्क्वेअर फीट मंदिता ओढ घर तागेन घर ते घरान तो नाजर तगेल त्या वाठारांत कसं नाही चढून जावन म्हणकी पळयना हांवें करता एक झाड वयले त्या झाडाक उदक घालका की कसं की करका की ते करता तेका जबाबदारी तशी येन देवान घर देव म्हणल्यार सर्वांग गेलोय आगेल तागेल नाही आमगेल मालगडान कितले आचरण करून दवरल्या की आमगेल देव आमकां आनी आमगेल आचार बरोवचे आनी कोणाले घरचे देव म्हणल्यार कोणे वचना ती सर्वांग गेलोय 10 जनाल देव महाजन सर्वांग गेले सर्वांग हक्कू देवान घर ते देवान घरांत एक रीती रिवाज असता आमगेले एक संप्रदाय आमी कसं की एक माधव संप्रदाय वैष्णव संप्रदाय तारतम्य संप्रदाय असोचे एक दवळ चोलका म्हण सांगता शास्त्र देव कोणाक विरोध ना देवा कोणेय विरोधी ना समोहम सर्वभूतेषु आम कोणाचे मिगेल न द्वेषः न प्रियः न द्वेषी न प्रियः कृष्ण सांगता देवा कोणेय द्वेषी ना देव प्रिय ना पांडव पक्षपाती म्हणून सांगता तवडी शास्त्राची तव कशी तग्गेचेर कशी समोहम तग्गेल कशी की प्रीती दवरता ती तशी ताण पामचें शत्रू जाणले की कौरवान शत्रू जाणले किदा देवाक तशी पळोवंक गेल्यार प्रहलाद देवाक देव म्हणून सांगून आराधन केल्या तशी मेळ्ळो तो देव म्हूण प्रितीन तागेलो बापूय हिरण्याक शत्रू म्हणलें की शत्रू जावन मेळ्ळो कोणाय द्वेषिनी ना दवळ सर्वांक आमकां जालें ना जेले एक देवस्थानान चोलका जाल्यार रीती रिवाज शास्त्र सांगिल्लें आसा ते शास्त्राक चुकून आमी चलतात इतिहास आमगेली आमी मनीस बडमाम आसच्या पुरो भजक आसच्या पुरो आडळित मंडळी आसच्या पुरो ना जाल्यार कोणेय आसच्या पुरो चलतात आमगेल द्वेष आमगेल समाजान कशें की आमी द्वेष करचे जाग खंय की देवस्थान तुका जायना जाल्यार काडच्या बेस्ट जागो खंय म्हणल्यार दवळ आमी दोरके न्हय कोंकेंत मनाक गेलो तुका हातांत सुचें कोंक्यांक आमी एक देवळांत पुजा विधानांत चुकी करता ती ते मिंगड हे मिंगड उत्सवांत ते मिंगड आमी करतात हे खंय वता देवाक असं नाही ना देव शुद्ध देव परमात्मा काय नाही ना ज्याला केल्ल्यान पाप असता ती खंय वच्चे ना ते आसता डेपॉसिट जाता खंय देवस्थानांत देवाक नाही देवाक असं नाही ना मी खंडीत सांगता ती ताजे फल कोण बघूचे कोलचे आम्हीची बघूचे आम्हीच करतात ते डेपॉसिट जात वता शतमान मागीर एक पंत बॉम्ब बेतात मागीर दिसता आमगेल्या स्वाम्यांनी एक उतर सांगिल्लें ना देव एक आमगे हाता मेळ रे हे संस्थान कसन म्हूण दाखयत देव आमी कोण म्हूण दाखयतात हे संस्थान मस्त कडे सांगला स्वाम्यांनी ते उतर देवान खंडीत सत्य करून दाखयलें प्रत्येकडे ऋषीणाम वाक अर्थमनुदावती
भर्तृहरी सांगता असं भर्तृहरी नाही काव्यांत ऋषीन वाकणी कशी म्हण आम्ही सगळं अर्थ अनुसंधान करून उलवून का काही अर्थ शुरुवे म्हण आण काही शब्द प्रयोग कर का ऋषीन वाकणी कशी म्हणल्यार अर्था समजान काही शब्द येतलो आम्ही अर्थ अनुसंधान करून शब्द प्रयोग शब्दा समजान ऋषीश्वरान वाक कशी म्हणल्यार शब्दा समजान अर्थ येता आज आमगेल समाजान कितलकी कडे फाम्यान मुक्त जाले नंतर प्रत्येकडे शूर जाले इत्या खंयचेय पाप वता दोन्ही पाप काडू कष्ट म्हणून सांगतात धर्मशास्त्र एक मातृशापू आणि एक गुरुशापू पुराकडे केले नसतना खंय वता हें खंय वचना अंगास्त पुराकडे सुरू आम्ही खंय निमगनी सांगनी स्वामी कष्ट जाता स्वामी आमकां कष्ट जाता स्वामी एक प्रश्न दवर कितले प्रश्न खंयचे करूं गेल्यार आडता ते प्रत्येक प्रश्नेन तूं येयलेले एक विशय प्रधान जानचे आमगेल स्वामी म्हूण मात्र आमी न्ही सांगता ती आमगेल काशी मठे खंयचे खंयचे स्वामी आली समाजाच्यान कसन केलें आसा एका आमक्ष येता एक गांवांत तूं आमगेल स्वामी आलेच आमकां कोणाक तूं प्रश्नेंद स्वाम्यान देवा पुजा करून देवा कुडांत सूचना भायर गलाटो एक गांव नांव सांगनात आण निमगीन आडतय ग 10-18 वर्ष पुढे संभव इति विषय म्हणून तुम्ही आलोचना करा सम्याक वतना कोणाक वतना ताण निमगीन निमगुचे आनीक ते आशिल्ले वय स्वामी एक गांवांत आनी एक गांवांत स्वाम्यान एक रायस दिलोलो प्रोक्लेमेशन केलें स्वाम्यान ते प्रोक्लेमेशन आनी निमगीन स्वाम्याल रायसा विशयान कसन केलें गा म्हणून स्वाम्याले कसोल गलाटो तांणी ते प्रोक्लेमेशन वाचून ते बंद करून कैद करून दवरले ताका परिहार एक विशयाक परिहार 20 पंत राशी दवरली आमी 1.5 घंटो एक न्हय 1.5 घंटो ते एक राशयेक एक विशयाक ते प्रोक्लेमेशनाक अपमान केल्लो खंय गेल्यार पुरा राश येता कितले कडे आमगेले मुखार दवर काम जायत गलाट जायना न्हू ते खातीर पुरा जाणांकय दवर काम जायत परिहार खंय पळयल्यार आमगेल स्वाम्याली बोनेन स्वाम्याने बरदेन स्वाम्याने सुग्रदेन स्वाम्याने हे प्रधान जाव अस राजेन स्वाम्यान असं पुरास ना म्हणून आमी सांगनात खंयचे गाडयात राश तांतूय आमगेल स्वाम्याल राश एमनाचीच एक पंत सांगिल्यार फल वता म्हणून जाल्यार आमी सांगतात एक पंत अशीची सांगला कुडांत तिकीची स्वाम्याल वृंदावनाक गेल्ली आमी कितले आमगेचेर समाजाचेर मोग म्हूण पळया
कितल प्रीती म्हण पळया स्वामी लिमगीन आमी मागीन स्वामी जाल्ल्या आमी केदनाय राश काडलाय अशी तुमी त्या बेजार करून घेमका क्षमापण कोर का मागता ते आमी प्रितीन मागता आसा ती क्षमापण कोर का तुमी आनी राश आमची तशी कोर का कष्ट जाता आमकां सांगिलार आश्चर्य मागीर आमी खंयचेय राश दवरलेले आसा जाल्यार एक 2 जावं 3 जावं तोंदर ना हे सत्य जावन नाशिल्लो विशय अशी सांगचे न्हय आमगेल म्हण न्हय सुकृतेन स्वामी जाल्यार केदनाय पुरा कडेन ते स्वाम्यान उत्तर प्रत्येक कडेन तशी अंगाय जाल्यार कितलकीच आमी सांगून न्हय जाल्ल्यांका चर्चे प्रश्न दवरचे चर्चे अशी करचे तशी करचे पुरपूर जाले कसकसानकी केल्या आमी ना तातूंत तुमकां काय कळटा आमकां काय कळटा मागीर कसनकीच टेंपल असोसिएशनान ते वेळार 5 वर्ष फुडें कोंजाडी चातुर्मासा वेळेर येयली सांगिना जालें जाय न्ही कर ताबूळ कसनकी दाट कसनकी केल्या आमी उलयना आतां तूं तें सम म्हणून आमकां दिसना मागीर वापास हेब्रीन मागीर काय ना कोण करचें वापास टेंपल असोसिएशनान हट कोर गेले वर्सा प्रश्न दवर हेच वेळार आमगे लुल्लमचे आयल्यानी 1 वार फुडें इतलेंच मार्गशिर्शांत इतलेंच करताय रे कसनकी जाम प्रश्न दवरून चिंतन न्ही जाम मस्त कश्ट नतीन देवान चलासीन सर्व प्रायश्चित्त करून हाडलें आनी बरले आमला ओर स्वाम्याल वृंदावनाचे ते मला आमी आसूं का सर्वे जाल्या हे सर्वे केल्या कशी प्रायश्चित्त केल्या प्रायश्चित्त केल्ले जाल्यार आमी शुरवेकर सांगिल्लें उतर मनसु कर गदे स्वामी दययु भारते खंयचे खंयचे परिहार खंयचे पुजा विधानां विलोप जाव्यात अर्चक विधान परस्पर विरोध जाव्यात ना जाल्यार वाग दोश जाव्यात ना जाल्यार भजना विशयान जाव्यात बायल मनशाल विशयान जाव्यात उत्सवा विखात जाव्यात नाल्यार व्याज जाव्यात नाल्यार गुरुशाब जाव्यात खंयचीच करल्या परिहार सर्वय सान क्लिप्त समय भितर तातूंत एक पळयलें न्हय मस्त लोकांनी वचून तातूंत भाग घेतल्या इतिहास तातूंत दाखयत की आमी भर जामका ती आमगेले पॅन्ट उद्धार जामका आमी चूक केल्या प्रितीन केल्या देवान परमात्मान विशेष जात जाल्यार एक कितें सांगता ती जाल्ले ना देवाल प्रितीन आनी के मागूंक एमका देवा चूक जातस आनी मुखार जावनात म्हण की पळ रे आनी शांग रुपार करय रे हें केल्लें सर्वेय प्रायश्चित्त जावन आयच्या दिसाक विशेष देवाल सानिध्य इति जमचें हें सर्वेय दोशा निमित्त देवाल सानिध्या पेटोवची कलेक पेटोवची ती कल वृद्धी जाम का म्हण आमी केदनाय मागुचें तशी सर्वेय दोश निवृत्ती जाम देवाल सानिध्य अभिवृद्धी जाम का विशेष आज शतकलश अभिषेकी पवमानकी इत्यादि सर्वेय केले नस देवान परमात्मान व्यासरूपति नरसिंहान तशी लक्ष्मीपती वेंकटेशान खंयच्या रूपार असेल दोष आसा जाल्यार तो सर्वेय दोष निवृत्ती करून जनपदां भितर प्रीती ऐक्यमत्य देवान सर्वेय दिले हांगा सांसन विशयांत कसरकी आमगेले वैयक्तीक भेद मतभेद तो सर्वेय एम नतीन जाल्लो आसा जाल्यार तो धूर जाम सर्व विशयांत पेंटेन परस्पर प्रीती ऐक्यमत्य दीन विशेष देवालय सेवा करची तशी भाग्य वृद्धी करून दीन सर्वेय घरांत हे संब आमगे सांग म्हूण मात्र आमगे समाजांत
सूग की समाधान की तशी आमगेल आचार विचारांत प्रीती कोर वृद्धी कोर सर्व विशयांत तुवें बरेपण करून दिमका विशेष पेंटेक उद्धार कोरका म्हूण पुनः हा देवाल प्रार्थना करून आमी रबयतात. राताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. राताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ती पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण. अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण. निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण. विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण. राक्ताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. राक्ताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ती पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण. शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण. भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण. यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण. राक्ताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. राक्ताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ती पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण. असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण. प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण. अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण. राक्ताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. राक्ताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ती पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ती पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ती पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर
श्रीनिवास बादरायण हरे वेंकटेश गुरु वेदव्यास हरे श्रीनिवास बादरायण गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣ के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत
श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्रीराचियंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगीन्द्र रक्ताचियंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगीन्द्र श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण रक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगीन्द्र रक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगीन्द्र श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण रक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगीन्द्र रक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगीन्द्र श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजो